BJPचे कार्यकर्ते जे आता BJP भितर सरले ते लोक असली गोष्टी करपाक लागले. कारण आमच्या आमदार तशेंच पावर मिनिस्टर बाब सुदीन ढवळीकर हो BJPची कामां करिना अशें तेंचें म्हणणें आसा. हेजे गोष्टीचेर आमकां खरें निशेध करपाची गोष्ट. कारण आमी खंयच्याच पक्षाची कामां खंयच्याच ती पार्टीचो तो मनीस आमी कामां करिना अशें जावना. तेणी आमचे पर्यंत येवपाक जाय आनी आपली कामां करून घेवपाक जाय. खंय तरी भायर रावप आनी नाका आशिल्लें तेजेर भाश्य करप हें योग्य न्ही. त्या खातीर आमी गोष्टीचेर निशेध करता. कारण आमी जी कामां केल्यात ह्यो आमच्या सराचे थ्रू हे आमी खंयच्याच पक्षाचे हे पक्षाचो तो पक्षाचो आमी केन्नाच विचार करूंक ना. खुबशे लोक अशे आसात आमच्या वाठारांत जे दुसरे पक्षाचे आसात तांकां आमी खुद्द हांव स्वता सुद्दां बरो ना जाल्यार तांकां अशें कॅन्सर सारके हे सारके जाल्ले गोश्टी आसात तांकां फाटल्यान आमी सरा कडेन आमी व्हरतात. सर आमकां केन्नाच विचारना की तो खंयचे पार्टीचो तो कोण कितें का तो बरो ना ताका खंय तरी व्हरात एडमीट करात. म्हणजे तशें आमी टाटा मेमोरियल मुंबय केळेलीन हे सारकेले सुद्दां लोकांक आमी असले घेवन गेले ते दुसरे पार्टीचे आसून सुद्दां. तेन्ना आमी हो मतभेद जर करिनात जाल्यार अशे लोक हे कित्याक उलयतात हें आमकां कळना. काय खंय तरी कोणाची प्रतिमा घाण करपाचे उद्देश आसा तसो हो दिसता. कारण असले लोकांनी करचें न्हू. कारण आतां काल अशे पेपरार येयले की BJPचे काही कार्यकर्ते की सीएमा कडेन वचून आपली कामां करतात की आपल्या आमदाराक जावं म्हणून. हें कितपत योग्य आनी हे कोण ह्यो प्रश्न आसा. कारण मडकय मतदारसंघान BJPचे जर आदले जर कोणी जर असे बरे जर कार्यकर्ते BJPचे आसा जाल्यार तो आमचो प्रदीप शेट, संतोष रामनाथकर, सागर मुळवी, मागीर अशे खुबशे आसात. पूण हे लोक आयज खंय आसात त्या लोकांक विचारचें सुदीन ढवळीकराचें कार्य कितें आसा तें. कोण तरी आयज BJPन यो भितर जे दुसरे पार्टीच्यान हे पार्टीन BJPन भितर सरल्यात काम करात 5 वर्सां ते कार्य करात आनी मागीर ही गोश्टी उलयात. तुमी येवप अशें खंय भायर गोश्टी करप हे योग्य न्ही. हेजेर खंय तरी पार्टींनी खंय तरी असल्या लोकांचेर मात्र एक्शन घेवची अशें हांव मानता. काही मडकय मतदारसंघातलेच अशे हे आसात की जे आमच्या सराचें नांव पेड्ड्यार करपाक फुडें सरल्यात. ते योग्य दिसना. कारण आमी काम करता ते सगळ्यांचे कामां करता न्हू. काय पार्टी वायजूच आमी कामां करता अशें ना. कोणें अशें दाखोवचें की जेणे येयल्या आनी तेजें काम आमी करिनात धाडटा. जी जाता ती कामां अवश्य करून धाडलेलीं आसा. कारण अशें करपा फाटल्यान उद्देश कितें आसा हो आमचो एक प्रश्न. म्हणून आमी अशे लोकां पासून सावध रावचें अशें दिसता. कारण हे कोणाचेच न्ही. कारण हे आतां हयात जाल्ले हे BJP भितर सरलेले. ओरिजिनली हे ओरिजिनली BJP आसा ते वेगळेच आसा. प्रदीप शेट सारके ते मनशा पासून विचारात कामां केन्ना सुदीन ढवळीकरान तरी दवरले जाल्यार. कारण तो पयलीं आदी जो भाव श्रीपाद नायक हे टायमा वयल्यान तो तेंचो कार्यकर्तो आसा. संतोष रामनाथकर, सागर मुळवी हे सारकेले तेंचे कार्यकर्ते आसात. ते खंय आसा आयज. आनी हे कोण तरी आयज भितर सरप आनी कित्याचें कितें उलोवप हे कितपत यो होय प्रश्न आसा. कारण अशे आदले जे कोण तेंचे हे मतदारसंघान जे कोण पळय तेंचे कार्यकर्ते आसात तेंचे कडल्यान फुडें वयचे अशें आतां आमकां दिसता. खंयचे कोण दिसता आसतले खंयचे पक्ष आपलो पक्ष वाडयचो तर ते काम करता बरी गोश्ट. हे आतां नवे आसा पळय ते इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा भितर कोण इलेक्टेडूय ते इलेक्टेडूय आसा नॉन इलेक्टेडूय आसा. पूण अशे गोश्टी करच्यो न्हू इतलेंच आमी हे मागता. तेंचे कार्य पयलीं आशिल्ले जाय म्हणजे खंयच्या पक्षान आशिल्ले हेवूय ते खंय आशिल्ले तेवूय विचार करपाक जाय न्ही. आयज सत्तेर BJP आसा म्हणटा BJP म्हणटा फाल्यां जर कदाचित सत्ता बदलली जाल्यार हे फाटल्यान रावतले काय ना होय प्रश्न आसा न्ही. फाल्यां हेंच्यांनी म्हणजे जो मनीस आपली 2-3 पार्टी बदलून जर येता आयज हे पार्टीन फाल्यां पार्टी बदल आनी दुसरे पार्टीन वयतलो हो कार्यकर्तो कसो. हो कार्यकर्तो जावंक शकना. हो आपले स्वताचो स्वार्थ दाखोवपाक लागून खंय तरी पार्टीत येयलो अशें दिसता न्ही. सो मेन BJP जी हे आसा तेंच्या कडल्यान काय मेन BJP जी आसा जे आमचे श्रीपाद नायक आशिल्लो त्या टायमार रावलो ते टायमा वयली जी कमिटी आसा तेच खंय आसा ते कांयच उलयना. ते येतात सरा कडेन आमचे आपली कामां कितें आसा ती करून घेता. तेंचे कडेन हो स्टेटमेंट येवंक जाय आशिल्लो. कारण ते ओरिजिनली हितूनच सारके आशिल्ले ते खंय आसा. हे भलतेच कोण तरी BJP म्हणपाचें नांव तेजें घाण करप हें योग्य न्ही. 40% राजकारण आसत. आदी आतां सध्या आमचो मूळ आमचो MG पण मदीं श्रीपाद भाऊ लागून तेंचे नाते आनी आमचे संबंद बरे आसले कारणान हांव तेंच्या वांगडा फाटले 15 वर्सां काम करतलो. आनी भारतीय जनता पार्टीचे जे मूळ जे सभासद आसा तेंच्या वांगडा नाते म्हाजे बरें आसा अजुनूय बरें आसा. तेंच्या तोंडांतल्यान कांयच हे येना वायट शब्द आमच्या आमदारा बद्दल. कारण
प्रत्येक गोष्ट हे आमदार आमचो सगळ्यांक घेऊन काम करता तर मग खंय पक्षात आसूं आज जसं आमच्या सरकारने सांगलां ते खंय तरी सत्य आसा की नाकाच ते लोक जे आपल्या आपली पार्टी चेंज करतात वेगवेगळ्या पक्षांत जे आज हांगा भितर सरल्या BJP पार्टी तांकां खंय तरी खटकता ही जावची न्ही जास्त उलयना